Garbage still continues to be a problem in the state despite initiatives like Swachh Bharat Abhiyan and Nitargoy. In spite of concerted efforts, the implementation of cleanliness measures at the ground level appears to be lacking motivation. And ironically, government departments now appear to contribute to the problem rather than the solution. Yes, Nitiksha Gaonkar with the story. म्हापसा राजवाड्यार आयज आमकां कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा. कांय दिसां पयलीं हांवें हांगासरली बातमी केल्ली की लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज उडयता. तरी आसतना हांगासरली जी गार्बेज आसा ती आजून मेरेन क्लीन जाल्ली ना. हांगासरल्या थळाव्यांनी खूब फावटी म्युनिसिपालिटी कडेन कागाळी केल्यो की हो जो कचरो आसा तो क्लीन करात. तरी आसतना हांगासरलो कचरो आजून क्लीन जावंक ना. हांगा लोक हाडटा आनी गार्बेज डंप करता. हांगासरल्या थळाव्यांचें म्हणणें आसा की ही जी गार्बेज आसा हे हांगासरल्या वाठारांतले लोक न्हय तर भायले लोक हाडटा आनी गार्बेज उडयता. हितूर प्लास्टीक पिशव्योच न्हय तर हितूर डेब्रीज आसा. तशेंच काचेच्यो ग्लासीस आमकां पळोवपाक मेळटा. त्या भायर जे हांगा अन्न आसता कुजलेलें तें हाडून सुद्दां हांगा उडयता. आनी एक म्हत्वाचो विशय ह्या राजवाड्यार आसा तो म्हणजे अंडरग्रावंड केबलिंग करतना हांगा फोडून दवरलेलें आसा आनी जे अंडरग्रावंड केबलिंगाचे वायर आसा ते सुद्दां आमकां हांगा अशेंच पळोवपाक मेळटा. खंय तरी आयज ह्या गार्बेजीचेर एक्शन घेवपाक जाय. तशेंच हेजें अंडरग्रावंड केबलिंग आसा तेजें जर काम जालें जाल्यार तें कंप्लिटली पुरपाक जाय. आनी ज्यो वायरी आमकां आयज भायर पळोवपाक मेळटा त्यो अश्यो जावं त्यो खंय तरी एक्शन आयज घेवपाची गरज आसा. Nitiksha Gaonkar, Subhashish Govekar and Sangeeta Uli for Goa 365.